देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेजता. आयच्या शुभ अर्थाचेर जर तर आमी नेदर घाल्यार एक बोकरो सांडून वचत जाल्यार हेर नोवाय नोवांक दोंगरार चडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वचना. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, चुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्या विशीं हांगा उलोवन आसा. खंडीत तो चुकोवन गेल्लो बोकरो रान मुणजेच्या हातान तो शिरकोवन गेल्लो आनी ताका नाच मात्र बाकी आशिल्लें आनी ताका जिवे शिक्त मारता ती रान मनजा ती. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, तो बरो गवळी येवन त्या बोकऱ्याक त्या रान मनजाच्या हातान सुटयता. आनी ताका परतून तो फाटीं मेळटा आनी तो संतोश पावता. आमी जर तर आयच्या शुभ अर्थ नाशिल्ल्या उतरांची गुंडाळेन जर नियाळ केल्यार तो चुकोवन गेल्लो बोकरो म्हणून सुनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव न्ही तूं जावन आसा. एका काळार आमच्या पातका वरवीं आमचे भितर मरण आशिल्लें आनी आमी सैतानाक अधीन जावन आशिल्ले. सैतानाची गुलाम जावन आशिल्ले आनी बापान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो. बरो गवळी जावन तो आयलो आनी आमकां ताणें त्या पातकांतावन सैतानाच्या हातांतावन सुटयलें. कशें सुटयलें मोगाच्या भाव भयणीनो? ह्या बऱ्या गवळ्यान ताचो प्राण दिवन, ताचो जीव दिवनूच आमकां सुटयलें आनी बापाच्या हातांत शाबीतायेन व्हरून पावयलें. खंडीत बाप संतोश पावलो. पूण तो त्या गवळ्याची परिस्थिती आमकां कितली अर्थ जाल्या. जेजू क्रिस्ताची परिस्थिती आमकां कितली अर्थ जाल्या. आमी शाबीतायेन आसाव. पूण तो गवळी आमच्या पातका खातीर मेलो मोगाच्या भाव भयणीनो. आमच्या अविधेयपणा खातीर तो मेलो. म्हज्या आनी तुज्या अविधेयपणा खातीर. आनी हें आज आमकां कितलें कळीत आसा. जर तर आमी पयल्या वाचपांत आमी जर तर नियाळ केल्यार थंय ही बरी खबर आडमेळ्ळेल्या दुता विशान थंय उलयता. ही सताची शुभ वार्ता आमी सगळ्यांकी व्हरून पावयचें मोगाच्या भाव भयणीनो. हर एकल्यांक ही सताची शुभ वार्तेची गरज आसा. जर तर ह्या जेजू क्रिस्ताचेर कोणें विश्वास दवरला, म्हजीं पातकां ताणें काडल्यात, म्हजें मरण ताणें काडलां, तांकां सर्वांक सासणाचें जिवीत. एकल्याक ल्हानांक एकल्या ल्हानांकी आमी तिरस्कार करूं नजो. आमी वचून शुभ वार्ता परगट करीचे ही सताची शुभ वार्ता आनी ह्या गवळ्याचेर कोण आपली नदर घालन जर तर जेजूच तुमचो बरो गवळी, जेजून म्हाका त्या रान मनजातीच्या हातांत राखला म्हणून कोण जेजूक स्वीकार करता ते सगळीं बाचाव जातलीं. ती सासणाच्या जिविताक सुरक्षीत रितीन थंय पावतलीं. ही सताची शुभ वार्ता परगट करूंक वचून देवान म्हाका आनी तुका आज विंचला. आमेन.